मगाळ भाव भयणीनो, पॉलिकाप जाका म्हणटाले बाबूश, पोती मायराचो बापूय स्टेसी आनी बेन्सन हांचो, तो रावतालो 6C वेलिंग्टन टेरेस, 2 तारखे डिसेंबराचे मेलो. ताच्या ओतम्या पासत खेरीत भाशेन आयज आमी मागणें करुया. जेसू आमच्या सोडवणारा येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार. जेसू आमचो सोडवणार येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार. दुबळ्यांक आमकां सोडवोन येची, कोयद्यांक आमकां मेळकी केची. दुखेसाल्यांक संतोसाची पोरगोट करूंक खबर बरी. जेसू आमचो सोडवणार येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार. जेसू आमचो सोडवणार येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिवांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपूत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या खंडवाळ्या बापा, मनशा कुळाकांतले पातके गोटींतली निवारच्या तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. तुजे अगणीत दयाळायेची कृपा घेवंक आमी भक्तीपणी आशून रावता. तर खरे स्वतंत्रायेचें इनाम आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जाका इस्रायेलान पवित्र म्हूण दितात तो सर्वेस्पर देव म्हणटा, खरेंच सियोनाचे परजी जेरुसल्यान तूं बिराड करतली आनी आनीक रुडोन करची नाय. तुजो उलो कानार पडेना फुडेंच
तो तुजी दया करतलो, तुजो ताळो आयकना फुडेंच तो तुका जाप दितलो. सर्वेस्परान तुका दोगदोगांचो उंडो आनी उपद्र्यांचें उदक दितोच तुजो गुरुजी आनीक लिपून रावचो ना, पूण तुज्याच दोळ्यांनी तुज्या गुरुजीक तूं देखतली. तूं उजव्यान वा दाव्यान वच, तुजे फाटल्यान तुजे कान हीं उतरां आयकतले, हीच ती वाट, तसोच चलून वच. जमनीन बी वोंकता ताका तो पावस धाडटलो आनी जो उंडो जमनीन उत्पन्न करता तो रुचीचो आनी गोठायेचो जातलो. त्या दिसांनी तुजी गोरवां लांब रुंद मैदानार चोरतलीं. जमीन कामायस करपी बैल आनी गाडवां सुपां वारें दिवन आनी दांड्र्यांक किसोवन नितळ केल्लो खारो ओरो खातलीं. त्या दिसा कोट्टांचो भोसम जातलो. त्या व्हडल्या निसंटणाच्या दिसा सगळे उंच पर्वतांचेर आनी सगळ्या दोंगरांचेर झरी फुट्टल्यो आनी उदकाचे व्हाळ व्हांवतले. सर्वेस्पर आपुणूच मारफार करून आपले पोरचेचे गाय बांदून बरें करतलो. त्या दिसा चांदणे सुर्याच्या वता इतलें कडक जातले आनी 7 दिसांचें वत एकाच दिसा पडलेले भाशेन व 7 फावटी कडक लागतले. देवाचें उतर हें. साबार सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. आनी एक फावट सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. सर्वेस्पराक वाखाणात तो भोव बरो. ताच्या मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुसालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. साबार सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. फापसलोलीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. तांचे गाय बांदून तो पेकयता. नोकेत्रांचो आंकडो ताणें थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. साबार सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, सर्वेस्पर आमचो मनसुबीदार. ताणेंच आमकां समूर्त दिल्या. तो आमचो राजा, तोच आमची सोडवून करतलो. सर्वेस्पराक जय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते बापाद म्हणून जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू सुदेवांच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्गराज्याची बरी खबर पुरगटीत आनी सर जिन्साचो पिडारोग बरो करीत सगळ्या नगरां गांवांनी भोंवतालो. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळे आत्मे काडून आनी सगळ्या जिन्साचो पिडारोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. ताणें तांकां अशें म्हणलें, इस्रायल घोरण्याच्या सांडलेल्या मेंढरां चडशे वचात आनी वचून सर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात.
वायटाकारांक बरी करात, मेलेल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार करात. तुमी फुंकट घेतला, फुंक्या दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देवाचो मोग. आयसाया प्रवादी म्हणटा, आनीक तुमी रुडोन करची नात, कित्याक देव तुजी दया करतलो, देव तुका जाप दितलो. तुज्याच दोळ्यांनी तूं देवाक देखतली. परचेचे गाय बांदून तांकां बरो करतलो. ह्या सगळ्या देवाच्या मोगाळ कोरण्यांक आमी देवाक आर्गां दीत रावुया. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू शिकयता. जेजू सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करता आनी आपल्या शिसांक पिडा रोग बरो करूंक पदवी दिता. वायटाकारांक बरी करता, कोडकारांक नितळ करता, देंवचार काडटा. हे सगळे जेजूच्या नांवान ताचे सीस फुंक्या दिता. जेजूच्या बरेपणा खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर आमी जेजूक आर्गां दीत रावुया. उंडो वायणान आमी आयल्या, अंथरेकान बोपून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितोमीन दिला, मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणां देवाक जोय, सासणां सासणां देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवाळीन दिला, मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणां सासणां देवाक जोय, सासणां सासणां देवाक जोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पडवेन सरगणेची वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक मांडो दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वकाळी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो.
कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजून पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेच्या सोदोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पवीत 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 दरबारांचो सर्वेस परतू स्वर्गानी संवसार भरल्या तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची सोड. तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून नेणी पवीत कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीं जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें मोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो घुटपर गोठुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा पॉलिका बाबुशाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोन दुतां, बागीवोन दमास्कोसाचो जुवांव आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोतवेदार बापा सोर वंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक
आमच्या सोडमंडळाची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणुया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां तालणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडळा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक आसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावडटाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या खालसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या खालसान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या खालसान रावोंक ये. आशेता मोसोत्मो तुकाच मोच्या नेवा शीतल सोरी खाशेता तो सोथा शेता तुका ताने राम मोसो ओत्मो देव बाबो जाऊ स्वाडा के
सोदपदवेदारा आनीक उत्कारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जगात पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेर आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां आत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कोणवळे बापा, तुज्या दिव्या जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या सोलमाचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावून येसो, एकलो जिवीची येसो, देखून जेजून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोने आमकां राखोंक देवाताय वाट दाखोय. मोर आमकां तुज्या पुता सोरशे करूंक ताच्यो स्तुती. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.